CCP Mayor Uday Matkarkar had appealed to the people not to hire temples for immersion of Ganesh idols. He asked only two people from each household to come for Ganesh immersion. The immersion will take place between 5 p.m. to 10 p.m. ward-wise, and the timing will be given for wards. Matkarkar declared that this time, three additional immersion points have been designated: Santa Monica Jetty, Captain of Boats Jetty and Footbridge. He also appealed to the people not to light crackers and fireworks in the view of COVID situation and also because of senior citizens. The SOPs will be declared on Monday, he informed. This year, most Sarvajanik Ganesh Utsavs will observe 1.5 day celebrations. Some, however, will observe 5 and 7 days of celebrations. CCP Mayor Uday Matkarkar called on people to worship Ganesh in their houses and not to go to neighbors' houses for pujas. एक तरीके बंधन आए आणि हो गणेश चतुर्थी जे लोक मोठ्या भक्तिभावान मनयता तेजेर एक गव्हर्नमेंटान एसओपी तयार केल्या आणि एसओपी करता आसतना आमचेरूय रिस्पॉन्सिबिलिटी धाडला की गणपती विसर्जनाचो टायमींग वाड्या वाड्याच्या लोकांनी कशें ठरोवपाचें आमचें ठरलें त्या खातीर ही सगळ्यांची मिटींग घातली पणजेन जितके सार्वजनीक गणपती आसात त्या देवळाचे मंडळ आसा वाड्या वयले आमचे देवळाचे कमिटीचे अध्यक्ष मळांतले बाटल्या चितवण्यान ह्या सगळ्यांक आमी आज आफयल्ले पुलीस आफयल्ले फायर ब्रिगेड सगळे डिपार्टमेंट आशिल्ले त्या प्रमाणे अशें ठरलां की 5 ते 10 पर्यंत हो टायमींग दिला पॉयंट जे आसा तेतून आमी एडिशनल पॉयंट म्हणटा तो एक फुटब्रीज आसा पळय आमच्या हेज्या मेन मेकडेचे ओपोजीट तो वचपाक थंय एक पॉयंट मागीर सांता मोनिका जेटी सद्या ती जेटी बंद आसा थंय एक मागीर कॅसिनो रावता पळय ती जेटी आसा पळय ही एक ही तीन एडिशनल जेटी आमकां लोकांक दिवंक मेळटा गणपती पावोवपाक फ्रीली हे रुंद हे आसल्या कारणान चार खांब्या कडेन कितें आता कालापुरचे गणपती मळांतले गणपती चित्रांतले गणपती बाटल्यांतले गणपती हे सगळे गणपती एकाच टायमार ते विसर्जनाक येता आनी ती सगळी गर्दी जाता आनी ती गर्दी एवॉयड करची म्हणून हांवें आतां मळांतले गणपती तांकां रिक्वेस्ट केला की तुमी तो चार खांब्या कडेन पावयता तो तुमी दुसरे कडेन पावया आनी ही ऑप्शन आमी आज सांजचे नाल्यार सोमारा आमचे सगळे एसओपी बी खंयचे खंयचे जे जागे आसा पावोवपाचे खंय खंय विसर्जन पॉयंट आसा रायट फ्रॉम विमानदार टू हांगा हे सगळे आमी सोमारा आमी डिक्लेअर करतले अपिलूय आसतले की 60 वर्सांच्या वयर लोकांक भायर सरचे न्ही ते आसा गणपती पावोवपाक गणपती पायता आसा दोगूच जाण येवपाची ही आमची स्ट्रिक्टली हें आसा एकामेकागेर आरती करपाक वयचें न्ही फॅमिली भितरूच आरती करची ही एक नॉर्मल गायडलायन आमी तांकां सांगल्या सगळ्या जाणां एग्री जाल्ली आसा टायमींग कितें कोणे टॅम्पोन गणपती हाडपाक जाय आपआपलो गणपती आपणें हाडपाचो थंय विसर्जन पॉयंटार आमी फक्त दोगूच जाणांक एप्लाय एलाव करतले तेज्या वयर ना म्हणजे पुलिसेन आमी सगळे बॅरिकेड्स घालपाचे कशें घालपाचे आतां सांगला फायनल प्रोपर आमी सोमार मंगळार सगळे फायनल आमचे स्ट्रेटजी आमची सगळी वर्कआउट करून आमी फायनल आमी एक आमची एक आमची म्हणजे सीसीबीची एक एसओपी आमी डिक्लेअर करतले टायमींग आनी फायरवर्काचे फायरवर्क्स हांवें लोकांक अपील केला आमी बंधन घालूंक शकना आमी अपील केला की ह्या खेपे कोणेच मारणाच्या पोतान कसलोच फोग लावचो न्ही ह्या कोविडाच्या हेतून तो लोकांकूय त्रास कोण पेशंट कोण आसा तेंकाय त्रास आनी हे खंय अस्थमा आसा कोणा दम्याचे आसा कोणा हार्टाचे आसा सगळ्यांकूच हो त्रास आयचे ते क्रॅकर्स आयल्या पळय ते पयलींची क्वॉलिटी वेगळी आसताली आतां त्या प्रमाणे ती क्वॉलिटी आसना तो आवाजूय पळयला तुमी अशी कान बसता असो आवाज हेतून तुका कितें आसा जाणटे सिनियर सिटिझन आसता पळय तेंकां खूब त्रास जाता आनी ह्या कोविडाच्या आज खुबशे लोक पणजेन होम आयसोलेशनचेर आसा मिटिंगेन सजेस्ट केल्ल्या प्रमाणे इमर्जन पॉयंट्स जे आसा पळय ते समज जर सीसीपीन इनिशिएटीव घेवन वाडयले जाल्यार जो लोड आसा पळय 2-3 जे वर्साचे पॉयंट आसा पळय ताचेर लोड कमी जातलो अशे खुबशे पॉयंट आसा इमर्जन जातून आमी आतां दोरिया की ट्रेडिशनल एक पॉयंट आसा आमचो R&D रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटाची जेटी फेरीबोटीन कितें करता गणपती घालता आनी मागीर फेरीबोट मदीं समुद्रान वता थंय जवळ जवळ 1 तास वता पण तोच समज जर फेरीबोटी धक्याक लावून दवरल्यो 2-3-4 फेरीबोटी आनी मदीं वतनासतना लोकांनी समज जर कितें गणपती इमर्ज करपाक कितें लागता म्हणटा तें फक्त डेप्थ लागता एका सायडीन 5 दुसरे सायडीन 5 अशें समज 4 फेरीबोटी आसल्यो एट अ टायम 20 गणपती सुरक्षीत सामकें सोशल डिस्टन्सींग दवरून कोणाकच बादा ना जाता आसतना इमर्जन करपाक मेळटा फॉर प्रायम व्हिडियो जर्नलिस्ट जॉन डिसिल्वा पॅनजेम